गोंय सर्वांग सुंदर आणि सोबीत अशें पुण्यभूमी गोमंतक म्हूण जाका पाचारतात तें सुपुल्लेशें नंदनवन म्हणल्यार गोंय. गोंय म्हळें की आमचे नदरे मुखार येता तें म्हळ्यार सोबीतश्यो भांगराळ्यो दर्यावेळो, पाचवीचार शेतां, कुळागरां, वाऱ्यानेटार धोलपी लांब शांतशे माड, पश्चिम घाटांतली दाट अशी वनराय, पेसाळसो दूदसागर आनी तेच बरोबर सुशेगादसो पूण आपल्या अस्तित्वा खातीर तितलेच तळमळीन धडपड करपी गोंयकार. गोंय म्हळ्यार भायल्यान येवपी पर्यटकां खातीर खावप पिवप आनी मजा करप. पळोवपाक गेल्यार तांची म्हूण चूक ना. कांय तशेंच आमच्याच कांय पडमूर गोंयकारांनीच हें चित्र तरेकवार तरांनी तयार करून तांचे मुखार दवरलां. पूण ह्या चित्रांतल्यान दिसता तें खरें गोंय न्हय. खरें गोंय शारांनी न्हय तर गोंयच्या गांवांनी पळोवपाक मेळटा, जंय लोक आपली वळख, आपली परंपरा, आपली संस्कृताय जपतात. आपले मातये कडली नाळ तुटची न्हय आनी पिळग्यान पिळग्यो हे मातये कडलें नातें तशेंच उरचें म्हूण ते यत्न करतात. असोच गोंयांतलो पिळग्यान पिळग्यो चलत आयिल्लो गांवगिरो लोककला प्रकार म्हळ्यार सरवण गांवचो मोरुलो. सरवण इतिहासीक आनी सांस्कृतीक दायज लाभिल्ल्या भतग्राम म्हळ्यार दिवचल म्हालांत हो ल्हानसो गांव आसा. दिवचल सावन श्री दत्तात्रेयाच्या सासायेन पावन जाल्ल्या आनी दिवचले इतलीच इतिहासाच्या पानांत म्हत्वाची सुवात मेळोवपी सांखळे गांवांत येतना सारको मद्दी हो गांव येता. सरभोंवतणी सोबीत अशी सुरंगांची वनराय लाभिल्ल्या ह्या गांवाक हेच वनराये खातीर सरवण अशें नांव पडलां जावें अशें ह्या गांवचे जाणकार सांगतात. ग्रामदेवी श्री सांतेरी आनी गांवचे आराध्य दैवत श्री शामपुरुश हांचो अखंड पवित्र असो वरद हस्त लाभिल्ल्यान ह्या गांवाक सांस्कृतीक मळार परजळपाक हांगचो मन भुलवणो सैमूच व्हडा प्रमाणान उर्बा दिता. हांगचे चडशे गांवकार म्हळ्यार कश्टकरी शेतकार. हांगचे 5 तळ्यांचे उदक तर तांकां वरदानूच थारलां. ह्या गांवचो शिगमो फामाद. ते वेळार जावपी होमखण आनी घोडेमोडणी ह्या गांवच्या लोकांनी कसो आज मेरेन आपलो सांस्कृतीक वारसो जतन करून दवरला ताची आमकां गवाय दितात. ह्या सोबीतशा गांवांत मोरांचो मुक्त असो संचार पळोवपाक मेळटा आनी ह्याच मोरांक पळोवन तांच्या चलपाचें नाचपाचें बारीकशें निरीक्षण करून घडयल्लो ह्या गांवचें खाशेलपण जाका म्हणूं येता तो नृत्याविष्कार म्हळ्यार मोरुलो. मोराच्या हालचालींचें अनुकरण करून ताचेच नाचान जाल्लें रुपांतर म्हळ्यार मोरुलो. ह्या लोकनाच प्रकाराचें मूळ ह्या सरवण गांवांत आमकां मेळटा. चलात तर जाणून घेवया सरवण गांवच्या ह्या मोरुल्या विशीं. ह्या लोकनाच प्रकाराक पुनर्संजीवनी दिवन नवे पिळगे मेरेन पावोवपी ह्याच गांवचे एक सुपुत्र म्हालगडे लोक कलाकार तुकाराम सावंत हांचे कडल्यान. म्हणजे आमी शेतकाम करीत शेती त्या टायमार मोर आमच्या शेतांत खूब आतां कमी जाल्या पूण आतां आजून आसा पयलीं त्या टायमाक ते कितें करी शेती आमची खायली आनी बरें नाचप. नाचता आसतना ते आमचे शेतकरी भाव जे आसले तेंच्यांनी ताका पळयलें कशें कशें नाचता कितें करता तेणें तें सगळो हें पळयलो आनी आमचो आतां कितें आहा हो शिगमो म्हयनो आतां कितें करुया आमी मोर अमके कितें नाचता आनी ते मोराचो नाच आमी हें करुया शिकया म्हणून तेंच्यांनी ती ट्राय केली आनी ते तज्ञ मनीस आसले म्हणजे बारीक लक्ष दिवपाचें कशें कशें नाचता हे कशें वयता कशें येता म्हणजे हाचे परते कशें नाचता हो तेंच्यानी बारीक सगळो नोट केली आनी अशें 2 जाण जमले आनी आतां मला दिसता तो भितर हुशार कसो आसलो तो मला आपूण ल्हान वाजयता
तुम्ही मला त्या धानीचेर नाचा म्हणजे एकटो मोरान धान वाजोवपाचें कारण कितें त्या मोरान एकटा मदीं थंय रावलो तेंच्या मदीं आनी ती आपूण धान वाजयता ती आपली हें तकली हालोवन करूंक लागलो तेंच्यांनी ते वेचेर हे केलो तेका वाजोवंक दवरलो आनी हेंच्यांनी बाकीच्या कितें थंय भोंवोंक लागली भोंवता आरते परते फुडें गेलो फाटीं गेलो तेका भोंवलो दुसरे कडेन गेलो थंयसून तेका भोंवलो तिसरे कडेन गेलो असो आरतो परतो सुंदर पळय तेंच्यानी बसयलो हे केलो आनी त्या टायमाक त्या मोरांनी हें करिना बरोबर हेंच्यांनी सगळो केलो तो आनी मागीर आमी आतां कितें शिगमो म्हयनो आमचो आहा फाल्गून म्हयनो न्हू ह्या म्हयन्यान आतां आमी बेकार आहा हांगासर तेन्ना सांजच्या टायमाक आमी हो हें करुया होळयेचो टायम धरया म्हणजे त्या म्हयन्यान सगळे फ्री आसता आनी त्या म्हयन्यान होळी आमची फाल्गून म्हयन्यान या तेन्ना होळयेची पुण्य दिसा होळी घालप होळी घातली म्हणजे हेंच्यान पयलीं सुरवात करतना म्हणजे होळी घालच्या पयलीं हो ट्राय घेतली सगळ्याक हे करून देवळा कडेन जमले आनी होळी घातली काय ना ती देवळा कडेन सगळे जमता होळी घालच्या टायमार तेन्ना ते आतां शिगमो नाचायला आमी म्हणून हें करपाक वाजोवपाक आनी नाचपाक सुरवात केली करता तो रंग बरो तांकां आवडलो आतां कितें करुया दुसरे दिसा आमचें हें रोमाट भायर काडूंक जाय आतां रोमाट नाचाया आनी प्रत्येक घरा कडेन आमी वचाय प्रत्येक घरा आनी थंय ते घरान एक तळी म्हणजे नारळ 5 नारळ आनी तांदूळ भितर दिवळी पेटोवन थंय दवरली सवायशिणी काय भायरचे खेळोंक लागले 1-2 मिनटांनी आनी एक खेळ तेंच्यानी खेळ्ळो तो खेळ्ळो काय ना ती तळी मागीर तेंच्यांनी उखल्ली अशी तळी तळी आया मेरे उचललेली खेळांनी श्रृंगार खेळो आमी शिरो तांदळांनी म्हणजे ती तळयेक मान दिलो आनी तांणी दुसरे कडेन गेली तेंच्यांनी आपल्या घरा कडेन दवरलें म्हणजे प्रत्येक घरा कडेन खेळोन तेंच्यांनी 5 दीस काडले हें तुका कशें कळ्ळें विचारतले तूं म्हाका आमचे जाणटे जे खेळा तेंचे कडेन आमी भुरगे आसले तेंच्यान तरी नाचता आमकां बी हें करूंक लागले अशो तो हो मोरलो कित्याक पासून खेळ खेळ्ळो तर तेन्ना बेकार मनीस आनी आमचे ह्या हितून सगळ्या म्हाका आनी कसलो उत्सव ना तेन्ना हो आमी एक मजा करुया अशें ही तरेन तेंच्यांनी तयार केलो त्या मोराचो ड्रेस आहा पाखां कशें ना तशीच ती पाखां तेंच्यांनी ते हें करता आसतना गावंक लागली आमकां रानान ती हाडली तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी टोपी केली तयार केली आनी ती एकदम ड्रेस तयार केलो सकयल पांयां हाती आनी तो मोराचो ड्रेस करून हें करूंक लागले खेळोंक लागले जे आमची मोराची आनी तेका मागीर तेंच्यांनी आपणाक एक पद्दतीचे पयलीं जे मोराक खंयचे गाणें बसता जावं कितें आहा हे तेंच्यांनी हें बसयली गाणी बसयली आनी ही सुरवात जाली हे आमचे मोडुल्याचो उद्देश
अशे सर्वाणा गावा एक सातेरी मायाबा सर्वाणा गावा एक सातेरी माया शेतीचे सावले आम्ही राहू रे बायबो तिचे सावले आम्ही राहू गाजू असे गेले त्या गावे आम्ही यशवंत होऊ गेले त्या गावे आम्ही यशवंत होऊ असे देऊळ बांधू तिरे बंदी रे बायबो देऊळ बांधू तिरे बंदी गाजू शे खामे चन्न नाचे रे देवळाक खामे चन्न नाचे गाजू आणि पाटियो साईल्याच्यो रे देवळा पाटियो साईल्याच्यो गाजू आणि वाशे उचा मृचे रे देवळाक वाशे उचा मृचे गाजू आणि कन्यो पण साच्यो रे देवळाक कन्यो पण साच्यो गाजू अशे नळे तामियाचे रे देवळाक नळे तामियाचे गाजू आणि गट्टीर काढला चुना रे देवळाक गट्टीर काढला चुना गाजू आणि मुकुट मोतियाचा रे देवळाक मुकुट मोतियाचा गाजू असे कळस सोनियाचा रे देवळाक कळस सोनियाचा गाजू असे सासरे मायेची उच उच देवळा सासरे मायेची अथक परिश्रम आणि अनुभवांचे गाठले हांची सांगड घालून भाऊन पुराय प्रामाणिकपणान आपल्याक आपल्या जाणटेल्यांनी दिल्ली ही कला फुडले पिळगे मेरेन पावयल्या. म्हाका शिकयलेचे जाणटे आतां हे 2-4 वर्सां पावून जाले ते जाणटे पावून जाले ते फाटल्यान म्हाका काय शिकयला म्हाज्या फाटल्यान आतां कोणाक दुसऱ्याक तयार करूंक म्हणून म्हणजे माझे कला कधी मी म्हाका आमान कडल्यान येयलें लेटर धाडलें जे तूं भुरग्यांक सादारण तयार केलाय तांकां सादारण धाकट्या भुरग्यांक कर 15, 12, 13 वर्साच्या असल्यान तयार करून दवर आतां हे आमचे थोडे थोडे भुरगे खेळटा न्हू तेंचे 12 जाणांक हांवें सारकें फिक्स तयार केल्या तुमी खंयसरूय गेल्यार जाय तर तुमकां हें ना आनी तांकां तितके ते उबे रावा आमी झान घेतू वाले सारकें तज्ञ मागीर आनी आनी चुकपाचें कांयच ना हे पद्दतीन तांकां हांवें तयार करून दवरले असो अपेक्षा म्हणजे मागीर सांगपाची अशी तांकां सांगलां फाटल्यान आमचे जाणटे पावून जाले पूण आमचो एक जाणटो आसलो तेणी म्हाका मातसो शिकयलो हांवें ध्यानान धरलो तो आनी बंद पडलो चालू जालो तेन्ना हो तुमी आतां बंद करूं नाका इल्लो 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 फुडें चालूच दवरा तो अशें म्हणून म्हाजी इतकें जें आहा आनी आजून तेच सांगपाक बंद करूं नाका तुमी अध्यक्ष कोणूय जाया आनी तितके अध्यक्ष जाय पूण बंद मात करपाचो करूं नाका इतली तांकां ह्या कामात बरोच हातभार लावन स्फूर्त दिवपी कलाकार म्हळ्यार शामपुरुष कला पथकाचे आदले अध्यक्ष आणि जाळवणदार पुंडलीक सावंत. ह्या लोकनाचाच्या प्रकारां विशीं तांचे कडल्यान जाणून घेवया. पार्टनराक सोडटाना जंप मारून पार्टनर सोडा मरुलो पांय लंगडी घालून लंगडेचेर जंप मारा आनी पार्टनराक सोडा कळ्ळें हो मरुलो एक घाल. दुसरें आहा पळय आमचे चौरंग चौरंग म्हणजे कशें पयलीं तुका मरे दावे सायडीक वता उजवे सायडीक परत फाटल्यान यो तसोच उजवे सायडीक दावे सायडीक मागीर उजवे सायडीक गेलो काय ना दावे सायडीक सर्कल मारप आनी पार्टनराक सोडप दिमी वयल्या रामरामा कशें आहा सेम पूण मरे मदीं फरंट येता पळय तूं तेन्ना तुका दिमी दिवप बसोन दिमी दिली तसो उबो राव फाटल्यान टर्न जावप कळ्ळें. तशेंच दावे सायडीक उजवे सायडीक गेलो तुका दिमी दिलो परत दावे सायडीक गेलो घुवलो काय सोडलो. फाटली फुडली आहा पळय फाटली फुडल्यान तुका एकदां दोल दिलो काय
तूं फाटल्यान जो आहा पळय ताका डायरेक्ट तूं पार्टनर जाता. ताका दुसरी सायडीक ताळी दिली, ताळी दिली, घुवलो काय सोडून दिलो फाटली मागीर प्रत्येक खेळाक प्रत्येकाचें वैशिश्ट्य सेपरेट. एका चौरंगाक ताळी दिता, ताळीच्या जाग्यार आतां मागीर तोणयो घेता, त्या पार्टनरान तोणी मारपाची ना. दिमी जाल्यार आमराक तुका दिमी दिवची पडटा, पार्टनराक तोणी वयता. स्टेप्स मदीं आहा पळय, मदीं जेन्ना फेस टू फेस येता पळय तेन्ना दिमी दिता. दिमी दिलो उठलो काय फाटल्यान डायरेक्ट पार्टनराक हें केलो आसा तसो तुका उजवे सायडीन गेलो दावे सायडीन घुवलो, आपल्या मदीं घुवलो काय सोडलो. घागरी सगळी बँड वयर तकली काडूंक गावना. पोनले मान सकयल घालून तूं खेळ हें करपाक तूं पार्टनराक गोल फिरलो काय सोडलो. पूण हें काय कंपेरिजन अशें जावचें पडटालें बागोन कंप्लीट कंपेरिजन कंप्लीट तूं असो आसोंक अग्री. फाटली कांय वर्सां सरवण गांवांत शिगम्या वेळार जावपी ही मोरुल्याची प्रथा बंदूच पडिल्ली, कारण कामाच्या आनी हेर निमतान लोकांकडे वेळ आसनाशिल्लो. पूण हाकाच उपाय म्हूण बऱ्याच वर्सांनी परंपरा लाबिल्लो हो लोकनाच प्रकार काळाच्या पड्ड्या आड वचचो न्हय म्हूण भावून तो नव्या पिळगेच्या तरणाट्या भुरग्यांक शिकयलो. आतां तांचो हावेस एकूच, कितेंय करात, कोणूय संस्था चलयात, पूण परंपरेन चलत आयिल्लो हो लोकनाच प्रकार मात बंद उडोव नाकात. आमी तांचो हो हावेस पुराय सफळ जावचो म्हूण मागतात. तुला हसेल गाव तू तळी खाशी, घडी येशी तू तळी खाशी, घडी येशी. हरी सोडाया गाई त्यांना चराया नेई, हरी सोडाया गाई त्यांना चराया नेई. तुला भीती कशी नाही तुला म्हणू काही, दही खाई तुला म्हणू काही, दही खाई. हरे कृष्णा हरे कृष्णा तू नाव रे पुण्या तू नाव, हरे कृष्णा तू नाव रे काना तू नाव. तुला हसेल गाव तू घडी येशी, दही खाशी.